दिल्ली सोरो घोटाळ्यात मनी लॉन्ड्रिंग प्रकरणात अमित पालेकरा सयत दत्तप्रसाद नायक, रामराव वाघ आणि अशोक नायक हांची ईडीच्या कार्यालयांत चौकशी सुरू आसा। आपाचो फुडारी वाल्मिकी नायक आणि आमदार वेंझीच्या कोंतात दिल्ली सोरो घोटाळ्यात पुरावे मेळूंक नाशिल्ल्यानूच गोंयांत कितें तरी चौकशी सुरू आशिल्ल्याचे दाखोवपा खातीरूच अमित पालेकार आणि हेरांक आपयला खंय। पयरूच तुम्ही पळयलें आझाद मैदानाचेर गोंयची सगळी ऑपोजिशन, सगळी सिवील सोसायटी, सगळे एक्टिविस्ट एक जाले आनी मेसेज धाडली की ह्या लोकसभेच्या इलेक्शनान BJPक आतां फाट मारून भायर काडूंक जाय गोंयच्यान। बोथ सीट्स BJP हॅज टू लूज। 2 दिसां नंतर थोड्या तातूंच्या लिडरांक समन्स येता। सो इट इज अ व्हेरी क्लियर केस ऑफ वेंडेटा। ही एक गजाल। तशेंच नॅशनल लेवलाचेर अरविंदजी केजरीवालान येट अपील्ड हीज अरेस्ट इन द हायकोर्ट। काल सकाळी तुम्ही पळयलां आसतलें त्या अपिलाचें हियरींग जालें आनी त्या हियरिंगान कोर्टान विचारलें वॉट इज युअर रिप्लाय काय म्हणून ईडीक विचारलें। ईडी डीड नॉट हॅव अ रिप्लाय। सो आतां रोखडीच दुसऱ्या दिसा समन्स धाडल्या आनी हांगा कितें तरी इन्वेस्टिगेशन चालू केलां। एका विकान जेन्ना थंय कोर्टान तांकां रिप्लाय दिवचो पडटलो तेन्ना ते म्हणटले न्ही हमारा गोवा में इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, वी नीड मोर टायम। तेमको आनी कांयच उपाय ना। तेमको फकत एक लिगल पॉलिसी म्हूण हो तेमी खुंयसोन एक फ्रेम केलो आनी 2 वर्सां जालीं आतां हे लिकर पॉलिसी नांवान कोणाकूय भितर घेताय, कोणाकूय भितर दोताय आनी कोणाकूय सोणा बेल दिनासो दोताय। सो आज हे आतां गोंय पावलो हा। आज गोंयची जनता जाणा हे कित चलत तें। आज गोंयची जनता जाणा हे कित करपा जाय ते हेज्या मुखार। आज हेज्या मुखार म्हाका सगळे लोकांक वीट येयलो हा।